आयज तर तूं म्हाका सांग एक NGO जावं एक कोण एक्टिविस्ट आहा लोकांक त्रास करता आपल्या सत्याचे जे तेंचेर कितें केसी आसल्या कारणान तेंचेर कोण एक्शन कारवाई जायना थोडे आसा पुलीस ऑफिसर भिवन रावता आनी भिवन रावले म्हणटच तेंचेर चौकशी जायना म्हणटच ते सुशेगाद व्हिडिओचेर व्हिडिओ काडटा आनी व्हायरल करता हेचो काम कितें तुमचे काम कितें आहा एक्टिविस्ट म्हणून तुमचे पयले घराबेग पळया तुमी कशें चलयता ते म्हाका खबर आहा थंय कांयशे एक्टिविस्ट आहा ते एक्टिविस्टाच्या नांवान एक्टिविजम म्हणून लोकांक लुटता आनी म्हाका दिसता लोकांक लुटना हेंचे कितें जाल्यार हे पुलीस ऑफिसरांकूय पावता आमी इच एंड एव्हरी जाग्याचेर उलयतात ज्या जाग्यार गोंयच्या लोकांक गोंयकारांक ल्हान भुरग्यांक चेडवांक कितें त्रास जाता आमी उलयता रेप जाता तेन्ना आमी उलयता मोलेस्टेशन जाता तेन्ना आमी उलयता चायल्ड रेप जाता तेन्ना आमी उलयता कोणाचो मर्डर जाता तेन्ना अहे खुबशे केसीस आसा ज्या जाग्यार आमी उलयता आनी आमी कितें उलोवपाचें न्हू तूं आमकां सांगतलो 1.5 कवडीचो मनीस जेची लायकी ना तो मनीस आमकां सांगतलो आमी कितें उलोवपाचें आनी कितें ना तें शंकर मिकी पाचेकरचे डायरेक्ट एलिगेशन आसले की एक्टिविस्ट पयशे खाता आणि पुलिसांकूय पयशे वाडटा म्हणून हांवेन एटलिस्ट आमी तुमकां जाणा तुमी इश्यूज घेता लोकांचे पयशे केन्ना वाडपाक लागले तुमी पयशे वाडपाचे जर आमकां आसलेले न्हू जाल्यार कपडे काडून पुलीस स्टेशनाच्या भायर बोबो मारचे नासलेले तोंडाचेर हात मारून आणि हक्का खातीर झगडचे नासलेले कोणाची आवय आणि बायल रडटा म्हणून कितें पयशे जर पुलिसांक खावयले जाल्यार तेच दिसा पयशे खावयतलो आनी त्याची बेल करतलो आसलो मरे पयशे आसलेले जाल्यार कितें उलयता न्हू ते रितीन उलय पयलीं तुजें सांबाळ आनी मागीर दुसऱ्यांचेर बोटां दाखय एक्टिविस्टांचेर येवपाचे पयलीं 10 फावटी पळय आमी वाचयला मरे गोंयांत सद्या तुमी इकून खाल्लेले मरे आनी तूं कितें केला रे बाबा तूं कितें व्हडलो तीर मारला व्हडलो येदें उलोवपाक चालू करया कितें रे तूं तें आमकां सांगू नाका कोण पयशे खाता आनी कोण कितें करता ते तूं आमकां खंयचे पुरसा मुखार उबो दवरून जोरमेत घेवपाक लाय आमी घेवपाक रेडी आहा कोण रे तूं तुजी लायकी आहा एक्टिविस्टांचे तुझे पर्सनल कितें आहा मरे तूं एकट्याक टार्गेट कर सगळ्या एक्टिविस्टांक वांगडा घेवन खतखते करूं नाका तुज्या फाटल्यान लागात न्हू तूं कपडे काडून धांवतलो कितें रे बेश्टो खंयसरूय मरे हात घालूं नाका कितें ज्या जाग्यार उलोवंक जाय थंयच उलय आतां तुजे प्रॉब्लेम कितें जाला खबर आहा मरे तूं ना घरका ना घाटका जाला तुजे कडेन आनीक ऑप्शन ना तुका आतां कितें आहा तुका कंटेस्ट करपाक जाय पूण तुका लोक मीठ घालिना हे प्रॉब्लेम तुजे आतां कसोय करून लायमलायटान येवपाक जावो आतां लायमलायटान येवपाक जाल्यार कोणाक टार्गेट करतलो एक्टिविस्टांक कित्याक एक्टिविस्टांकूच टार्गेट करीत जाल्यार व्ह्यूज मेळटा आनी मातसो फेमस जाता नाजाल्यार तुजी बेश्टी भाशणां कोण आयकचो ना न्हू कित्याक तूं तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर कांयच करूंक ना सद्याच्या परिस्थितीन जाल्यार कितें रे सगळे कडेन तूं कॉन्ट्रोवर्शियल मरे आनी एक्टिविस्टांक टार्गेट करता कितें 10 फावटी चीत पयलीं कितें उलयतना कळ्ळें तुका आनी तूं उलयता न्हू तेका पयलीं बेस जायी तेका बेसलेस स्टेटमेंटां करूं नाका कितें रे तूं घेतला कोणाचें आनी तें दिवंक जायना जाल्यार दिवंक जायना म्हणून सांग कळ्ळें तुका आमी पुलिसांक खावयता आमी हेंकां खावयता अरे पुलिसांक खावयल्ले जाल्यार हांवें कविता म्हटली म्हणून म्हाजेर केस जातली आसली हांव तेन्नाच खावयतलो आसलो मरे आनी केस करूं नाका म्हणटलो आसलो म्हाजेर कितें रे अरे आमकां नाका जाला हांगासर आमचे मुद्दे असेंब्लीन येयले आमकां सतयता सरकार म्हणून कितें रे आनी तूं आनी कितें म्हटलें खंयच्या आमदाराक खंय कितें आमी आमदाराचेर बोटां दाखयता तांकां टार्गेट करता म्हणटा कांयशे तुमी पयले आसतले एक्टिविस्ट मागीर सरकाराचेर उलयता मंत्र्यांचेर उलयता सरकार म्हणटा ते कोण सरकार म्हणटा ते आमी तूं आनी हांव आमी वत मारून ताका निवडून काडल्या तेंचे जे जबाबदारी आहा थंयसर आहा तुमी कशें डिपार्टमेंट चलोवपाचो जाय तो हेड्स पुलीस हेड्स आहात तेणी पूण आयज कितें जाता थोडेशे एक्टिविस्ट बोबाड मारीत रावता तुमी पयले आसतले कोणाक बोबा मारता सरकाराक पूण गव्हर्मेंट ऑफिसर जे पुलीस आहा ताका कोण बोबा मारिना तांकां कोणें फ्री हँड दिवंक ना चोरी करूंक लाया म्हणून तुमी इलिगल धंदे आहा ते चलया म्हणून तांकां कोणें सांगना हे तांकां एटॅक करिना पूण म्हाका अशें दिसता थोडे जाण एक्टिविस्ट आहा हे पुलिसी भितर आहा पुलिसी कडेन आनी पुलिसीक भितर आसतना कितें जाता नांव पिड्ड्यार जाता आसतना सरकाराचें जावप कोण मंत्र्यांचें जावप आमी मंत्री जावन पयला
आमकांय तशेंच अटॅक करतले. अरे करतले, करूकूच जाय. माथ्यार बसले, सत्ता तेंच्या तकलेचेर बसले. तूं आनी कितें उलयता? तूं गव्हर्नमेंटाच्या वाटेन आसा, आमी गव्हर्नमेंटाच्या वाटेन ना. आमी उलयता, आमी रस्त्याचेर खड्डे पडले जाल्यार उलयता, कितें चुकीचें घडटा थंय उलयता, देवळां मोडटा थंय आमी उलयता. कितें रे, आमी इच एंड एव्हरी जाग्याचेर उलयता ज्या जाग्यार गोंयच्या लोकांक, गोंयकारांक, ल्हान भुरग्यांक, चेडवांक कितें त्रास जाता. आमी उलयता रेप जाता तेन्ना, आमी उलयता मोलेस्टेशन जाता तेन्ना, आमी उलयता चायल्ड रेप जाता तेन्ना, आमी उलयता कोणाचो मर्डर जाता तेन्ना. अहे खुबशे केसीस आसा ज्या जाग्यार आमी उलयता. आनी आमी कितें उलोवपाचें न्हू तूं आमकां सांगतलो. तूं आमकां सांगतलो 1.5 कवडीचो मनीस ज्याची लायकी ना तो मनीस आमकां सांगतलो आमी कितें उलोवपाचें आनी कितें ना तें. तूं तुजे पयलीं सांबाळ, कोणाचें घेतला ते ताका दी. कितें रे, नाल्यार देव तुका ते कर्म मरे तुका भोगचें पडटलें. हा, ते कर्म तुका भोगचें पडटलें. उगडास दवर. आनी तूं कोणाचेर हात घालता? आयज निस्वार्थपणान जे एक्टिव्हिस्ट गोंया खातीर झगडटा, कितें हे गोंय वाचोवपाक झगडटा, आनी आयज त्या एक्टिव्हिस्टांक तूं टार्गेट करपाक लागला. आनी सपोर्ट तूं कोणाक करता? सरकाराक सपोर्ट करता. ह्या लोकांकूय कळपाक जाय. जर खंयचो आमदार काम बरें करचो ना ताका आमी टार्गेट करतले आनी आमी उलयतले आनी डेली उलयतले आनी आमचें कर्तव्य तें डेमोक्रेसीन आमकां तो रायट दिला उलोवपाक. कळ्ळें तुका? आमी तुज्या भशेन न्हू, ज्या टाटान खाता तेच टाटान थुकता तसले मनीस आमी न्हू. शंकर, आमचो रिलेशन एज अ अलर्ट गोवन्स आनी तुजो खूब वर्साचो जाला. ते आमी तुमी जे मुद्दे काडटा ते आमी गोंयभर आनी विश्वभर पळयता. पूण असले तर एलिगेशन येयले अलर्ट गोवन फकत एक्टिव्हिस्टां काडटा आनी सगळे कडेन तांकां प्रमोट करता. म्हाज्या हिसपान जाल्यार असले एलिगेशनाक मीठ घालपाचें न्हू आनी जेंची लायकी ना न्हू तेंचे एलिगेशन घेवपाचें न्हू. हांव अलर्ट गोवन्साक सॅल्यूट करता. कित्याक हे एक्टिव्हिस्टांक प्रमोशन दिवपाचें काम आनी एक्टिव्हिस्टांक घराघरान पावोवपाचें काम ह्या अलर्ट गोवन्सान केल्लेलें आसा. हांव जेन्ना पयलीं व्हिडिओ काडटालो न्हू तेन्ना बेश्टो व्हॉट्सॅपार व्हायरल करतालो आनी मागीर खंय म्हाका कळ्ळें की अलर्ट गोवन्स म्हणून आहा ते म्हाजी न्यूज करता म्हणून. म्हाका अलर्ट गोवन्स वळखा सुद्दां नासलेले. त्या टायमाचेर अलर्ट गोवन्स म्हाजी न्यूज करताले. कितें, आनी आयज जर आमची खंयची न्यूज आमी धाडली जाल्यार अलर्ट गोवन्स केन्ना घाली नासतना रावना. आनी आयज खरें जर गोंया पासत जर खंयची जर मिडिया काम करता, सोशल मिडिया काम करता जाल्यार ती अलर्ट गोवन्स. आनी आमी अलर्ट गोवन्साक देव बरें करूं म्हणटा. तुमी आमचे जे खरे मुद्दे गोंयकारांचे आहा ते गोंयकारांच्या घराघरान पावयल्या बद्दल. कितें, आनी हे जे कोण स्टेटमेंटां करता न्हू हेंची चाराण्याची लायकी ना. आमी हांकां मीठ सुद्दां घालिना. देव बरें करूं. थँक्यू.